नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो. Headlines brought to you by MVR Homes, Beyond Luxury. मुख्यमंत्री पर्रीकार ब्रेस्तारा भलायकीच्या कारणांक लागून ताकतिकेन गेलो मुंबय. उपचारा उपरांत बुधवारा अमेरिकेसावन आयिल्लो गोंयांत मुंबय लिलावतीन ॲडमिट. गोंयभर जाली सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयींची अस्थियात्रा. शुक्रारा मांडवी आनी जुवारीन विसर्जन. गोंय सरकारान केरळच्या हुंवार पिडितांक आदार म्हूण दिले 5 कोटी. सरकारी कर्मचाऱ्यांनी आपल्या एका दिसाचो पगार दान करचो म्हूण मुख्यमंत्र्याचें आव्हान. जलस्रोत मंत्री आनी म्हादयचे एक्सपर्ट म्हणटात गोंयाक मोठे जैत. 90% वयर उदक राखले. मंत्री म्हणटात सुप्रीम कोर्टान वचचें ना, थंय वचून आनीक उदक गेल्यार कोण जबाबदार. अकाउंट्स खात्याच्या संचालकाक अकाउंटंट पोस्टाचो पेपर सोडोवपाची काँग्रेसीची चॅलेंज. संचालक म्हणटा परीक्षा उमेदवारांक स्टाफाक न्ही, निर्णयाचो अधिकार सरकाराक. सातेरी भाट झिंडीमळ कुर्टे ओपा उदका प्रकल्पाची अंडरग्राउंड पायपलायन मध्यराती फुटली. फोंडें आनी तिसवाडी तालुक्यांतल्या कितल्याशाच गांवांनी आज उदक ना. आनी 51वी राज्य एथलेटीक सर्त 25 आनी 26 तारखेक बाबोळे स्टेडियमार वेगवेगळ्या पिरायेचे 1200 गोंयचे एथलीट जातले वांटेकार. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक ब्रेस्तारा उपचारा खातीर ताकतिकेन मुंबय वचचें पडलें. बुधवारा अमेरिकेसावन उपचार करून ते परत गोंयांत आयिल्ले. ब्रेस्तारा सकाळीं ताणें खर उपचाराक सुरवात केल्ली, मात रोखडेच तांकां ओंकारे येवंक लागले. मुंबय हॉस्पिटलांक कळयलाय तेन्ना तांकां अर्जंट मुंबय येवपाक सांगलें. ब्रेस्तारा सांजे ते मुंबय लिलावती हॉस्पिटलांत ॲडमीट जाल्यात. गोंयचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक बिरेस्तारा उपचारा खातीर ताकतिकेन मुंबय वचचें पडलें. पर्रीकार अमेरिकेक स्लोन कॅटरिंग कॅन्सर सेंटरात 12 दीस उपचार घेवन बुधवारा सांजे गोंयांत आयिल्लो. 24 ऑगस्टाक सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयींच्यो अस्थी मांडवीत सोडपाक ते वचपाचे आसले. मात जिवाक बरें दिसना जाल्ल्यान तांकां बिरेस्तारा सांजेच मुंबय वचचें पडलें. पर्रीकार बुधवारा अमेरिके सावन उपचार घेवन गोंयांत आयले. बिरेस्तारा सकाळीं पयलीं परस खर उपचाराक सुरवात केल्ली. खर उपचार सुरवात करताच ओकूक येवन भलायकेचे त्रास सुरू जाले. मुंबय हॉस्पिटलाक संपर्क केलो तेन्ना तांणी ताकतिकेन मुंबय येवपाक सांगलें. मुख्यमंत्री बिरेस्तारा 4:15 फ्लायट धरून मुंबय पावलो. लिलावती हॉस्पिटलान पर्रीकार सध्या ॲडमीट आसा. पर्रीकारा बरोबर धाकटो पूत आनी जीएमसीचो दोतोर कोलवाळकार मुंबय गेला. कमीत कमी 2-3 दीस तरी पर्रीकार लिलावतीत ॲडमीट उरतलो म्हूण सुत्रां सांगतात. Bureau report, Prudent. सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयींची अस्थियात्रा ब्रेस्तारा गोंयभर झाली. उत्तर गोंयांत पर्वरे, कळंगुटे, शिवोले, मांद्र्या, पेडण्या, म्हापशा आनी थिवी मतदारसंघांनी, जाल्यार दक्षिण गोंयांत काणकोण, कुंकळ्या, केपें, कुडचड्यार, सावड्ड्या, शिरोडा आनी फोंड्या यात्रा जाली. शुक्रारा बाकीच्या मतदारसंघांनी व्हरून तांचे मांडवी आनी जुवारीन विसर्जन जातलें. देशाचे आदले पंतप्रधान अटल बिहारी वाजपेयी हांकां 16 ऑगस्टाक मरण आयलें आनी तेजे उपरांत आयज तेंच्यो अस्थी घेवन कलश जो आसा हो आयज दक्षिण गोंया भितर काणकोणच्यान जनतेच्या दर्शना खातीर म्हणून काणकोण आयिल्लो आसा. तेंच्यान हांगासरल्यान काणकोणकारांनी तेजें दर्शन घेतल्या उपरांत हांगासरल्यान कुंकळी आनी कुंकळीच्यान मागीर दक्षिण गोंयांतल्या साबार मतदारसंघांनी हो अस्थी कलश जो आसा तो वचपाचो आसा. आनी फाल्यां सांजे 5:30 वरांचेर कुठ्ठाळे फेरी पॉयंटाचेर ह्या अस्थी जे आसा तेंचें विसर्जन जुवारी न्हंय भितर जावपाचें आसा. आमचे प्रधानमंत्री पयलींचे ह्या हितूंतल्यान एक लोकांची सगळ्याक गर्दी पळोवन कळटा तेंचे वयलें प्रेम आनी तेंच्यांनी देशाक सेवा केली तेजी पावती आज खऱ्या अर्थान लोकांनी दिल्ली आसा. अटलजीचे सभाय आयकल्ले तुमचे पैकी खूब जाण आसतले. एक कवी, एक लेखक, एक राष्ट्रनेता आणि निर्व्याज प्रेम करपी अशा तरेचो अटलजी आज आमच्यातून गेलो आणि एक मोठी पोकळी ह्या राजकारणात निर्माण जाल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टीचो टॉल लिडर पूण अशें लोकांनी चिंतूंक ना की हो बीजेपीच्याच लोकांचें काम करतलो म्हणून आख्ख्या सगळ्या समाजाची लोकांचें काम केल्लें आसा. आयज इंडिया भर लोक दुखी जाल्ले आहा आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज अटल बिहारी वाजपेयींची आमचे प्रधान आदले प्रायम मिनिस्टरांची तेंची भेट घेवपा खातीर तेका निमणे तेजें ब्लेसिंग घेवपा खातीर लोक येयल्ले आहा. गोंय सरकारान केरळच्या हुंवार पिडितांक आदार म्हूण 5 कोटी दिवपाचें थारायलां. तशेंच प्रत्येक सरकारी कर्मचाऱ्यांनी आपल्या एका दिसाचो पगार केरळच्या हुंवार पिडितांक स्वता दान करचें म्हूण मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान गोंयकारांक आवाहन केलां. मुख्यमंत्री अचकीत मुंबय ट्रिटमेंटाक गेल्ल्यान सीएमओन प्रेस नोट काडून हें कळीत केलां. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.